फोटकिऱ्या भागणाऱ्याविषयी चोत्रायन रावात. मेंढ्याचे रूप घेऊन तुमचेशी येतात, पण भितरल्यान क्रूर लाण घेते. तांची फळां पळोवन तुम्ही ताका वळखुतेली. कांटेरीच्यो दाखो आनी सोरांटाची आंजिरां कोणें काडलीशीं आसात. तेच भाशेन बरें झाड बरी फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बरें झाडाच्यान वायट फळां दिवन वचो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरी फळां दिवन वचो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातोत्तात आनी उज्यान उडयतात. देखून हांवें म्हणलां, ताची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखुतेली. पळय बाबड्यानो, जायते जाण येतात ह्या संवसारांत जे आपूण देवाच्या नांवान उलयतात अशें म्हणटात, पूण आपल्याचीच गिरेस्तकाय एकठांय करतात. आपल्याचेंच व्हडपण, आपल्याचेंच नांव ते जोडूंक सोदतात. असल्या फाटल्यान आमी वेचे न्हय. आमी फटवतले हांव. कित्याक देवाच्या नांवान उलयतात खरें, पूण आपल्याचें व्हडपण, आपल्याचेंच नांव, आपल्याचीच गिरेस्तकाय. बरो मनीस बरी फळां दिता. ताच्या उतरा वरवीं, ताच्या कोन्या वरवीं कळून येतलें की तो बरो मनीस. म्हणटच बाबड्यानो, जिजूचो पाटलो आमी कोत्ता. देवाच्या नांवान तो ते बरें कोत्तात, बरें आसा. पूण देवाच्या नांवान आपल्याचीच गिरेस्तकाय, आपल्याचेंच व्हडपण सोदतात, तांचे फाटल्यान वेचचें न्हय. आमी बरी फळां म्हणल्यार बऱ्या उतरा वरवीं, बऱ्या कोन्या वरवीं आमी जेजूक परगटुया आनी आमी बरी मनशां म्हूण जिवितांतल्यान दाखोड करुया.